नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलाक तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, काल आमी एक पॉलिटिकल एपिसोड केल्लो पेडणे आनी मांद्र्याचेर. मांद्रे आनी पेडण्यां पॉलिटिकल सिच्युएशन कशें आसा, कॅन्डिडेट कोण आसा, कोण सिटींग, कोण प्रतिस्पर्धी, कोण कशे उबे रावतले आनी कोण कोणाचेर कशे तरेन आरोप करता, कोण प्रत्यारोप करता, अशे तरेचो एकूण तो एपिसोड आशिल्लो. आयज आमी 2027च्या वेंचणुकेच्या पार्श्वभुमीचेर सावर्डे मतदारसंघाचो एपिसोड करपाचो थारायलात. आनी सावर्डे मतदारसंघ हो सादारण कसो मतदारसंघ आनी तो कशे तरेन 2027क सामोरे वचपाक शकता ताचेर आज आमी भाश्य करतले. इश्टानो, मायनींग बेल्ट, कितल्योश्योच खणी मोल्या सावन ते धारबांदोड्या, त्या वाटेन तिस्क उसगांव, त्या वाटेन सावर्ड्या, हो सगळो मायनिंगाचो बेल्ट. त्या मायनिंगाच्या बेल्टांत खंय तरी आंग आंखडून उबे रावल्ले गांव आनी ते गांव वेगवेगळ्या समस्या कडेन संघर्श करता आनी ते दर दिसा कितें नाल्यार कितें फेस करत आसता. ह्या पार्श्वभुमीचेर एक पॉलिटिकल जो एक नवो थंय एक डायनेमिक्स आयला, तातूंतल्यान खुबश्या लोकांचे इच्छा, आकांक्षा, आशा ह्यो आतां जागे जावपाक लागल्या. खुबशे जाण राजकारणांत आतां हे उत्सूक आसा, इच्छूक आसा आनी ते नेटान आपआपले परीन थंय धडक मारतना दिसता. सद्या सावर्डे मतदारसंघाचो MLA आसा गणेश गांवकर, जो राज्याचो सभापती आसा, म्हणजे गोवा विधानसभेचो सभापती आसा. आनी दुसरे वेळा 2022 गणेश गांवकर निवडून आयलो. पयलीं 2012 गणेश गांवकर निवडून आयिल्लो. 2017 ताचो दिपक पावसकारान पराभव केलो आनी परत 2022 गणेश गांवकर परत एकदां, जसो आमी म्हणटा फिनिक्स पक्षी, तसो तो परत त्या सगळ्या हातूंतल्यान परत राजकारणाच्या एक क्षितिजाचेर परत आयलो. आयज परिस्थिती सावर्ड्यान अशी आसा की गणेश गांवकर हो आपल्या परीन विकास आनी विकासाची कामां फुडें व्हरपाचो यत्न करता, पण ताका प्रतिस्पर्धी सुद्दां तितलेच आतां ताकतीचे आनी एक सक्षम अशे आसा. तातूंत एक जो प्रतिस्पर्धी आसा, पयलो जो थेट प्रतिस्पर्धी जावपाक शकता, तो दिपक पावसकर, जो 2017 MLA म्हणून वेंचून आयिल्लो. तो राज्याचो सार्वजनीक बांदकाम मंत्री आशिल्लो. त्या वेळार कांय कॉन्ट्रोवर्सी जाल्यो आनी दिपक पावसकर हो थंयच्यान तो भायर पडलो. ताका मंत्री पदा वयल्यान त्या टायमार वचचें पडलें आनी सगळी कॉन्ट्रोवर्सी जाल्ल्यो. पण दिपक पावसकर मदल्या काळांत हो खंय तरी 2022 ताका यश आयलें ना. इलेक्शन लडयल्लें आनी गणेश गांवकरान थंय बाजी मारली. गणेश गांवकर हो ST समाजांतल्यान आयिल्लो. सावर्डे मतदारसंघांत सायजेबल ST पॉप्युलेशन आसा. ते मागीर धारबांदोडा आसूं, ते तळसाय आसूं, ते बाकीचे सगळे गांव आसूं, मोल्या आसूं, आनी खुबशे अशे हे जे गांव आसात ताचो मतदारसंघाचेर तसो मतदानाच्या हातूंतल्यान मोठो प्रभाव आसता. ताका लागून गणेश गांवकर हो बरे तरेन ताणें 2 इलेक्शनांत धडक मारली. पूण हे इलेक्शनाचें कितें असो एक जेन्ना विचार येता तेन्ना बलाबलाचो विचारय करचो पडटा. गणेश गांवकर हो BJPचो. ताणें थंय निवडून येता आसतना खुबशे जे गट आसा किंवा जे गांव आसा तांकां लागीं हाडले आनी दिपक पावसकारा बरोबर बऱ्या पैकी टक्कर दिली आनी तो विजयी जालो. दिपक पावसकर हाचेर एक ठपको असो आशिल्लो की ताणें मंत्री आसुनूय सावर्डे मतदारसंघाचो विकास करपाक ताका थोडेंशें अपयश आयलें त्या टायमार. कारणां वेगवेगळीं आसपाक शकता. त्या वेळची जी अस्थिर परिस्थिती आशिल्ली 2017 ते सादारण 22 ह्या दरम्यान थोडीशी अस्थिरता आशिल्ली गोंयच्या राजकारणांत. ते अस्थिरतेचोय फटको थोडोसो दिपक पावसकाराक त्या टायमार बसलो. पण लोक कारणां पळयना, लोक रिजल्ट पळयता आनी हो रिजल्ट कितकोसो समाधानकारक नाशिल्लो तरी सुद्दां एक बरो मनीस, साद्या मनाचो मनीस
अशे तरेची जी एक इमेज आसा दिपक पावसकराची ती अजुनूय कायम आसा. गणेश गांवकर हो एक शिक्षीत तरूण जो एका गरीब कुटुंबांतल्यान वयर आयलो आनी ताणें आपली राजकीय जी सगळी कारकीर्द आसा ती उबी केली आनी पयलीं MLA आनी आतां राज्याचो सभापती अशी सगळी ताची धडक आसा आनी धडक मारल्या. आनी पयर जेन्ना झडपीचें इलेक्शन जालें तेन्ना BJPचो रुपेश देसाय हो धारबांदोडा मतदारसंघात झडपी मतदारसंघात ज्या तरेन निवडून आयलो, लोकांनी ज्या तरेन BJPचो कॅन्डिडेट म्हणून ताका मतदान केलें तें पळयत जाल्यार सादारण एक मोड हो सावर्डेच्या बाबतींत लक्षांत येता. दुसरो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो सावर्ड्या झडपीचो सावर्डे मतदारसंघाचो तो मोहन गांवकार हो सुद्दां बऱ्या पैकी मतां घेवन थोडेशे संघर्श करचो पडलो, तोय निवडून आयलो. एकूण जी परिस्थिती आसा पॉलिटिकल जी इलेक्टोरल हातूंतली ती BJPक झडपीक तरी फेवरेबल दिसली. आतां येवपी दिसांनी ती कशे तरेन फुडें वता म्हणजे तातूंतल्यान कशे संघर्श उबे रावता, कशे आरोप एकामेकाचेर जावपाक शकता आनी खास करून दिपक पावसकर हो खंयच्या तिकिटाचेर इलेक्शन लडयता ताचेरूय खुबश्यो गजाली ह्यो अवलंबून आसा. दिपक पावसकर जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना दिपक पावसकर हो गोवा फॉरवर्डाक खूब लागीं आसा. मेराबादचो जेन्ना इश्यू जालो तेन्ना दिपक पावसकर हो थंय एक्टिवली भाग घेतालो आनी ताणें खुबशे दीस आंदोलनाच्या जाग्यार ठाम ठिय्या मांडून थंय ताणें लोकांच्या वांगडा रावन थोडेशे एक जागृताय करपाचो त्या टायमार काम केल्लें. पण दुसरे कडेन BJPचे कांय लोक मिराबागच्या आंदोलना कडेन जोडले गेले आशिल्ले. जे आंदोलन करताले ते सगळे BJP. ते BJPत ते लोकांनी काम केल्लें पयलीं, पूण मागीर जेन्ना मिराबागचें आंदोलन उबें रावलें तेन्ना ते BJP पासून मातशे पयस गेले. पूण BJPचो आदलो खासदार, राज्यसभा खासदार, राज्याचो मंत्री आनी सावर्डे मतदारसंघाचो आमदार विनय तेंडुलकर हाणें आपलो पूर्ण पाठिंबो हो मिराबागकारांक दिल्लो. तांणी पार्टी पळयली ना, पार्टीचें धोरण पळयलें ना, पार्टीचे प्रोजेक्ट कितें आसा तो सुद्दां पळोवना. लोक खंय आसा त्या लोकांच्या फाटल्यान रावपाचें काम विनय तेंडुलकरान त्या टायमार केलें. विनय तेंडुलकर सुद्दां हो सावर्डे मतदारसंघाक एक पॉप्युलर फेस, सर्वसामान्यां मदीं मिसळपी, सर्वसामान्यां मदीं सगळे तरे सुखदुख्खांत तांचे कडेन सहभागी जावपी आनी तांचे बरोबर रावपी अशें म्हणून विनय तेंडुलकराची बऱ्या पैकी वळख आसा. सो लोक विनय तेंडुलकरा कडेन सुद्दां हो BJPचो एक संभाव्य कॅन्डिडेट जावंक शकता अशे तरेन पळयता. आनी एक कॅन्डिडेट आसा जो BJPचो आनी तो फाटले कांय दिसां पयलीं खूब सक्रीय आशिल्लो. ताचें नांव आसा संकेत आर्सेकर. BJPचो युवा नेतो आनी जाणें कामाचो धडाको लायिल्लो जेन्ना गणेश गांवकर हो सामान्य आमदार आशिल्लो तेन्ना. पण जेन्ना गणेश गांवकर सभापती जालो त्या उपरांत खंय तरी संकेत आर्सेकराचे सगळो जो धडाको थोडोसो कमी जालो काय कितें, किंवा ताका कोणें तरी कमी करपाक सांगलां काय कितें अशें सद्या दिसपाक लागलां. कारण संकेत आर्सेकर हो पक्षाचें काम करता. सरकारांत खंय तरी तो मुख्यमंत्र्याच्या वांगडा रावनूय ताणें खुबशें काम केलां. मुख्यमंत्र्याचो कॅन्डिडेट म्हणूनय ताजे कडेन लोक पळयताले, तशी चर्चा आशिल्ली सावर्डे मतदारसंघाक. पूण संकेत आतां खंय तरी बॅक सिटाचेर आयला. जेन्ना गणेश गांवकर सभापती जालो तेन्ना कोणें तरी खंयच्या तरी ऑथॉरिटीन ताका मातसो फाटल्यान रावपाक सांगलां अशें एकूण चिन्नां दिसता. ह्या सगळ्या राजकारणाचो जर आमी एक पळयलो सादारण सार जाल्यार सावर्डे मतदारसंघ हो येवपी दिसांनी वेगवेगळ्या कारणांनी प्रकाश झोतान येवपाक शकता. तातूंत थोडोसो संघर्शूय पळोवपाक मेळपाक शकता. जर गोवा फॉरवर्डान थंय आपलें काम जर आनी नेटान फुडें व्हरून सभा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो जर नेटान लायल्यो जाल्यार थंय दिपक पावसकर परत एकदां लोकां मदीं हो सक्षम दिसपाक शकता. कारण काँग्रेस
आणि गोवा फॉरवर्ड हांचे जे कॉम्बिनेशन आसा सावर्ड्यांत तें बऱ्यापैकी एक स्ट्रॉंग जावपाक शकता. कारण काँग्रेसीची जरी थंय संघटना आतां पयलीं सारकी स्ट्रॉंग जरी नासली तर काँग्रेसचे एक सायलंट वोटर्स एक 5,000, 6,000, 7,000 हे थंय कायम आसा. ते केन्नाच कमी जायना. ते सायलंटली काँग्रेसीकूच मतदान करता आनी ते सगळे जे ती मतां दिपक पावसकाराची मतां आनी बाकी ओवरऑल सगळे जे विरोधांतली मतां आसा ती जर पावसकाराच्या कडेन जर एकवटली जाल्यार गणेश गांवकर आनी पावसकर हो संघर्श पळोवपाक मेळटा. तातूंत जर कॅन्डिडेट जर आमी जशें सांगलां विनय तेंडुलकराचें आमी नांव घेतलां, आमी संकेत आर्सेकराचें नांव घेतलां. जर थंय BJPचे जे सर्वे आनी बाकीचे जे आसा ते जर वेगळे कितें सांगपाक लागले जाल्यार BJP कॅन्डिडेट बदलपाक वेळ करना. कारण 2012 गणेश गांवकराक विनेबिलिटीच्याच क्रायटेरियाचेर ताका थंय कॅन्डिडेटचेर दिल्लें, म्हणजे ताका उमेदवारी दिल्ली आनी तो निवडूनय आयिल्लो. कारण जे सर्वे आसा BJPचे त्या सर्वेचेर तांचो चड भर आसता. ते सर्वे जर नॅगेटीव आसा जाल्यार ते कॅन्डिडेटाक शक्यतो उमेदवारी दिवपाक पळयना. हातूंतलो आनी एक जो इंट्रस्टींग भाग आसा जो आमी तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता की 2017 जरी पावसकर हो MGPच्या तिकेटाचेर वेंचून आयलो तरी 19 तो BJPन गेल्लो आनी 19 ते 22 मेरेन तो BJPचो आमदार आशिल्लो. तरी सुद्दां जी क्रायटेरिया आमी आतां सांगल्या विनेबिलिटीची, त्या विनेबिलिटीच्या क्रायटेरियाचेर जे सर्वे जाले त्या सर्वेंत दिपक पावसकाराच्या बाबतींत नॅगेटीव रिजल्ट्स आशिल्ले. ताका लागून BJPन तिकीट दितना पावसकाराचो विचार करुना, सिटींग MLAचो विचार करुना, तिकीट गणेश गांवकाराक दिली. अशें हें सगळें राजकारण सावर्डेचें आसा. एक्चुअल कितें जातलें हें पळोवपाक मेळटलें. कारण अजुनी कांय म्हयने उरल्या. लोक कशे उलयता, नवे इशू कितें तयार जाता, गणेश गांवकर जे सभापती आसा, आमदार आसा ते कशे तरेन टॅकल करता, पावसकर परत आपली जी छाप आसा ती परत कशी उमटूंक शकता, कशे इश्यूज तयार करपाक शकता, गोवा फॉरवर्ड कशे तरेन तांकां फुडें तांचो धडाको लावपाक शकता, काँग्रेस ताका कशी साथ दिवपाक शकता आनी ओवरऑल जे BJPतले आनी इच्छूक जे उमेदवार आसा विनय तेंडुलकर किंवा संकेत आर्सेकर तांचो रोल कितें आसतलो, पक्ष तांचे कडेन कसो पळयता हेंय पळोवप एक इंट्रस्टींग आसतलें. इश्टानो आमी हांगा थारता. जर हो एपिसोड तुमकां आवडलो तर तुमी लायक करा, शेअर करा आनी न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच हे विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.